대바 뜨거운 소름 누가 무슨 모르겠다 대바 뜨참 소식은 집이 뜨가 비전이다 대바 뜨거운 소름 누가 무슨 Tăcesc magajia za pregazarea cel de față din să dăm dacă te vă joa și vă dă ada. Adică lucrurile care trebuie să mă luăm să am dacă am ce mai merge de răză să te să dăm de la ce are în durie. Aici mis. Că e dar ca nero, deci să nu mai visa. Eva argane din mastice despre veda sustă da. Ele magajia ce mai va cu pena și va da să dați. Taka prijaznejšího lajky Falzan, devačeho zvoranú sa zacelomí, tá červená červková devačeho Falzan, nami nemesá devačeho Falzan Magoja. बापाचे आणि पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमची सौम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो आणि तुमच्या आत्म्यासोबे असो. प्रीतीच्या भाऊ बहिणींनो 1940 वर्सां एक मनीस नाझी कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पात पळवून येता. दुसऱ्या पर्याच्या काळात विराम काढून दोडिया मरणाचे फॉर्मोन मारतात. तांतूंतलो एक मनीस आपले बैले आणि भुरग्यां पासून आपणाक सोडतात म्हूण रडता. तांच्या सांगातान बंदकोतीन आसलोले फादर मॅक्सिमिलियन कोल्बे ताचे रडणे आयकता आणि ताचे स्वतेर आपणाक जिवेशी मारा म्हूण सांगता. फादर कोल्बे आपलो जीव दुसऱ्या मनशा पासून त्याग केलो पूण सगळेच्या राज्यांत देव सोडून घेतलो. प्राचीन काळांत आमी भितर सोडल्या. आमकां पुण्य करून ल्हान ल्हान त्याग करून आमी दुसऱ्यांक मोगान आदार दिवया. असले सेवेक चाकराच्या जिवितांत बरो संतोष मेळटा आणि स्वर्गांत आमी देव सोडून पावतात. मुझे भाव बहिणीनो हे पवित्र रितीत फावो ते पुरे ऑन्टोवेंचे खातीर आमची पातका ओळखून घेवया. सोर पृथ्वीचा देवाक आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांग. मना चिंतून तोंडां सारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पावसाक घेवन सदांच आपवार बरे सगळ्या देवताक आनी भक्ताक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करू आणि आमची पातका बक्षू
आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकुटकोर, सोम्या काकुटकर, क्रिस्ता काकुटकोर, क्रिस्ता काकुटकर, सोम्या काकुटकोर. सोम्या काकुटकर. प्रार्थूया. सर्वेस्परा, आमी करूंक जाय ते दोरेक काम तूं आमच्या मनांत घाल आनी ते करूंक आमकां आदार दिवं. तुज्याच बोलान ते शेवटाक पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं. तो बरे दे तुजे सोबे पवित्र आत्म्याची एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. पहिले वाचप दुसरे समूतीच्या पुस्तकावेले वाचप. मोजेस आपले प्रजेकडे अशें उलयलो, पळय आज जिवीत आनी सूख, मरण आनी दूख हांवें तुमचे मुखार दाखल केल्यात. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचो जो आज्ञा हांवें तुमकां आज दिल्यात तो जर तुमी पाळशात, जर तुमी तुमच्या सर्वेस्पर देवाचो मोग करून ताच्या वाटांनी चलशात, जर ताच्यो आज्ञा कायदे आनी नेम पाळशात, तर तुमी जियेतल्यात आनी तुमची संसद वाडटली आनी तुमी भितर सरून तुमच्या ताब्यात करतल्यात त्या देशान सर्वेस्पर तुमचो देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. पूण तुमचे काळीज पयस कडसरून वचत जाल्यार, तुमी आयकना जाशात जाल्यार, बुलवणेच्या फासान सांगून दुसऱ्या देवा फाटल्यान वेशात जाल्यार आनी तांची पुजा करशात जाल्यार, आज हांव तुमकां सांगता, तुमी सगळीं भोगसणी नासतना मरतल्यात. जॉर्डन न्हंय उदभरून तुमी भितर सरतल्यात आनी आपल्या ताब्यात करतल्यात त्या देशान तुमी चड काळ रावंक पावची नात. आज सर्गाक आनी संवसाराक तुमचे विरुद्ध गवाय घेवन हांव उलो करता. जिवीत व मरण, आशिर्वाद व शिराक तुमचे मुखार हांव घालता. तर जिवीत वेंचून काडात आनी आशेन तुमी आनी तुमची संसद सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मोगान ताच्यो आज्ञा पाळून आनी ताकाच चिंतून जियेतल्यात. कित्याक हातूंत आडापलेले आसा तुमचे जिवीत. आनी जो देश सर्वेस्परा देवान तुमच्या पुर्वजांक अब्रामाक, इसाकाक आनी जाकोबाक तुमी थंय जियेवच्याक बासायलेलो, त्या देशान तुमचे नांव हातूनच आडापलेले आसा. सर्वेस्पराचे उतर. तुमचो सभाव सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवता तो मनीस भागी. सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवता तो मनीस भागी. जो मनीस नश्टांची भूत घेवन चलना व पातकांच्या मार्गार भोवना आनी अधमी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरोच भागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष, दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. जबाब. सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवता तो मनीस भागी. वावत्या व्हळाचे देगेक लायलेल्या रुखाक काळाप्रमाणे सातात फळां आनी केदीस व्हांवून पडनात ताची पानां असल्या रुखावरी तो मनीस सगळो ताच्यो कर्म सुफल. जबाब. सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवता तो मनीस भागी. पूण नसत्या मनशाचे आशे न्हय, दुबावाबीन आशे न्हय, ते कोण न्हय. वाऱ्यान दुखोवन वेता तसले कोण. बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पर लागता, पूण नश्टांची वाट निसंतनाक पावयता. जबाब. सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवता तो मनीस भागी. उद्गार. जिवीत बदलात मोता सर्वेस्पर सर्गींचे राज लागीं पावला.
सगळेच तुमचे सोबे असो आणि तुमच्या आत्म्या सोबे असो. लुका परमाने शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्य. अध्याय 9 ओळी 22 ते 25. जेजून आपल्या शिष्यांक म्हणले, मनशाच्या पुताक जायते सुसूक जाय. जाणट्यांनी याज्ञिकाच्या वडिलांनी आणि धर्मशास्त्रांनी ताका भायर मारूंक जाय, ताका जिवेशी मारूंक जाय आनी तो तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय. मागीर ताणें सगळ्यांक ताणें उलोवन म्हणलें, कोणाक म्हजो फाटलो करूंक खुशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची, दिसाच्या दिसा आपलो बरीच घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. कित्याक आपली जीण सांबाळूंक सोदीत तो मनीस ती वगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपले जिवीत वगडायता तो मनीस ते सांबाळटलो. म्हणटच आख्खो संवसार जोडीत आनी आपलोच इबाड वा आपलेच घटन करीत जाल्यार मनशाक कसलो आदार? सौम्याचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. गीत घेऊया C20. कालवाराचो वेदीचे पार आतां जाता, तुजोच मोगाळ तो भेटयता, ताका एक वाडटा इग्रोज माथा. मोगाळ बापा दयाळ नदरे ही भेटोवणी मानून तुगे, ही भेटोवणी मानून तुगे. म्हजे भाव भयणो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्वोद बेदार देव म्हाका मानता तसले जावं मागता. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्ये पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमचे बापा, तुझे पवित्र वेदीचेर भेटो आमी हाडल्या त्या दाण्याचेर प्रसन्न जावन तुजी दया दिश्ट कर. ताचे वरवीं आमकां बक्षोणे मेळो आनी तुज्या नांवाची महिमा वाडो. क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो आणि तुमच्या आत्म्या सोबे असो. तुमची कासा उबारा. आम्ही ती सर्वेस्परात आयबात सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकावूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून या उत्सव काळार तुजे मोहिमेची कृती आनी वागाणी वर्त्या दर्ज्यान आमी करची. कित्याक जेसू जालो आमची पास्तांची पोळी, ताचे वरवीं एक नवो काळ उदलो. पाकांचो लांब युग संपलो, इगदोळो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत समर्पणायक पावलो. देखून पास्तांच्या संतोषाच्या नाडार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे गडगार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. होसाना उत्सर्गी सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना उत्सर्गी. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड.
तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन पोस्ट मारून सोसून घेचे आदी ताणें उंडो घेतलो दुःखां दिवपासलो तो मोडलो तो आपल्या शिस्तान दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त दियात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच बरें जेवण जातोच ताणें कांस घेतली तुका नव्या दिवपासलो ती आपल्या शिस्तान दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस्त दियात आनी हातूंत पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कराराचे रगत पाकांचे भोगसोडे मनच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनच्या पासत ते वरतले ए म्हज्या आपल्या साकरात पावरदारचो कूड सोम्या तुझे मरण आमी समरपता आनी तूं परत येसर तुझे पुनर्जन्मपण परगट्टा बापा जेसूच्या मनाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडण्याची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिवसता आनी जेसूची कूड आनी रगत जतल्यान आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता Słowa, a kiedy prytumicznie wystawę, że powiedz sobie słowo ani liłamcia mogę baba, delikatnie podłaba, ani sobie ja tytuł baba, delikatnie podłaba. Ponożę ponadto, bo zrobię, ten czar mamy czekam tylko. Tak dalej gdzieś takie mele semestra, gdzie bardzo jest kama a ma semestra chile, jak na pamiętam. Am barwę zobaczymy sangati, Bhagavan Jose Sukodi, Bhagavan Dharmaduta, Bhagavan Chur, Bhagavan Bhagavan Francis. आणि सर्व कार्यक्रम मानवले तो संदर्भात शासनाच्या सुकारांमध्ये त्यांच्या संघाला तुझी महिमा गाऊन काम पाहतो जेसू ख्रिस्ता तुझ्या पुत्रावर ताचे गुरवी ताच्या जिव्हाता आणि ताचे काय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देव सुरपदवेदार बापा स्वरूप आणि महिमा तुका शासनाच्या शासना आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोडवणाराची आज्ञा म्हणून धरून ताणे शिकवलेले प्रातून देव घेऊन म्हणूया आमचा बापा सर्वेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी कोशी सकाळसात तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो प्रायस आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यार माशिता तशी आमची पापां मागोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वाटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर्व वाईटांतल्यान आमकां निवार दया करून ही जिवितांत सवेस्ताय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोदवणारा जेसू क्रिस्ताचे न्याय आमी भरवंशान उतरिकता तर आमकां तुजे उदारता कृतीक सर्व पातळेन सुटोय आनी सर्व आकांतरेन वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासना. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे बावरदाश्ट इश्ट कर आनी तुजे खुशये प्रमाणे तिका शांत दी आनी तूंच तिका एकवट सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. एकमेकाक शांत दिया.
देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती हे शेळीचे जेवणात आपणाक ती सुभागी. सौम्या तुवें म्हज्या घरा येवन म्हाका पावना पूण एक ल्हान उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D26. म्हाका पावना सौम्या देवाक म्हजी त्याय तुका. ओलाय म्हाका रे तुका. प्रार्थूया. देवा आमची मोगाळ बापा, तुझ्या हातांतले सोडीचे देणे उपकारीत आसा आमी आतां घेतला. ताचे वरवीं पातकांचे भोगसोणे आमकां मेळो आनी सासणाचे सूख आमी जोडूंक पावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसो. सर्व वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून वाचून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे मोडूत कर. हे बाकी बोन सांज आमचे